असेंब्लीन तुवें एक इशू काडलेलो, मोठ्या मोठ्या प्रमाणात कॅसिनो, मिनी कॅसिनो चलता म्हणून. आतां अशें जालें की फातोर्डा मोठ्या प्रमाणात मिनी कॅसिनो चालू जाला. हेजेर कितें? हे मिनी कसिनो, गडगडो हो सगळो जो चलता हो इलिगल चलता. हातून कोण तरी हफ्तो घेता. म्हज्या मतदारसंघात हांव हफ्तो कसलोच घेना, हें सगळें जगाक जग जाहीर आहा. हे कसिनो खातीर भुरगे जर पेड्ड्यार जाता, हफ्ते जर घेवन हांगा थंय डिस्ट्रिब्यूट करता जाल्यार सरकारान ताजेर इमिजिएट पाबंदी लावपाक जाय. म्हाका कळटा ते भशेन रुलींग पार्टीक कनेक्टेड लोक हे धंद्याच्या फाटल्यान आहा आनी त्या तांचे खातीर आमचे ह्याचो फुडार धोक्यात आहा. हो हांव एलाव करचो ना. हांव सरकारा कडेन मागता की बेगीनच्या बेगीन तांणी फूल पीआय हांगा अपॉयंट करचो आनी ताणें हे कामाक लागचें. जे सोशल इवल जाला, म्हणल्यार gambling being a social evil एक, दुसरें हांगा बॅगींग चल्लां, ताजेर पाबंदी हाडूंक जाय. तिसरें म्हणटा तें हांगा लॉलेसनेस चलता, रातचे मोटरसायकली भायर काडटात आनी त्यो चोरयेच्यो मोटरसायकली आसता. ह्यो सगल्यो वस्तू आतांच जावपाक लागिल्ल्यो आसा. ह्यो कंट्रोल करपा खातीर एक फूल पीआय फातोर्डा पुलीस स्टेशनाचेर, dedicated PI without additional charge appoint जावपाक जाय. हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागता की ताका इमिजिएटली अपॉयंट करचें.